WRD डिपार्टमेंट जेन्ना आमी सांगलें की आमी तुमी इंटरव्यूक येतले म्हणून तेन्ना आमकां दोग तीग जाणांनी सांगलें की सुभाष शिरोडकर इज अ गूड मिनिस्टर पूण तांचे ऑफिसांनी वचून तांणी पळोवपा जाय की जे स्टाफ आसा खुबशे WRDचे ते टायमार कामाक येना. खुबशे म्हणजे नॉट इन पेंजीम भायले हेतून आसा ते दनपरां वता इन द नेम ऑफ फील्ड ते ना एक्टिविटीज ना ना आसता. हांव स्पेसिफिकली एक म्हणल्यार WRD लोकांचें काम जें आसा पळय इंजिनियरांचें काम इट इज ऑन फील्ड हें बेजिकली मान्य करपाक जाय. कारण ह्या डिपार्टमेंटाचें नांवूच जें आसा पळय जलसिंचन. आमचे कडेन तें BDOचे सर्टिफिकेट सारकें मामलेदाराचें कॅरेक्टर सर्टिफिकेट आमचें तें काम न्ही. आमचें इंजिनियरांचें कामूच जें आसा पळय तें फिल्डाचेर आसा. इनफॅक्ट हो फिल्डार वचपाचो ना हो दृश्टिकोन आमगेलो लोकांचो बदललेलो आनी सगळे भितर बसूनच कोणाक बांय परमिशन दिवपाचें बोरींग वेला परमिशन दिवपाचें मागीर फायली क्लियर करपाचें हेंच काम करताले. हांवें फाटल्या 1.5-2 वर्सां जेन्ना बारीकसाणेन ऑब्जर्व केलें तेन्ना लक्षांत अशें आयलें की जलसिंचन म्हणटा पळय न्ही तो भाग मातसो कुशीन सरला. कळ्ळें की ना. उदाहरणार्थ इवन आमचे कॅनल वगैरे वगैरे हांचें थोडेंशें दुर्लक्ष पयलीं जातालें. हांव ताब्यांत घेतना फुडें 1 वर्स भितर हांवें त्या बारीकसाणेन लक्ष घेतलें आनी कॅनलाची पयलीं सगळ्यात दुरुस्तीकरण घेतलें. जे कॅनल सादारण अशें 40 वर्सां पयलीं आशिल्ले त्या कॅनलाची डागडुजी सुरू केली म्हणजे एक्चुअली लायनींग परत आनी गोंयचे आतां कॅनल जे आसा पळय हांव गॅरंटी दिता की मुखार 10 वर्सां परत हे कॅनल कांय जावचें ना. तुम्ही पळयतात GNH.